4 वीक जाले आमकां उदक सारकें मेळना। हे उदक चडोवपाचें वयर म्हळ्यार फकाणांनी हे हांगा एक घरा वयता जाल्यार 300 ना 500 स्टेप्स आसा। 2-2 वरां आमकां उदक येता आनी तेय बी जाल्यार कितें कपडे धुयता आसतना उदक वयता। 4 दीस उदक ना जाल्यार आमी आतां कशें कितें करपाचें? एक बाथरुमां वचपाक उदक ना, कपडे धुवपाक उदक, पिवपाक उदक ना, कशी स्ट्रगल करतली आमी कितें करपाचें? खंय वचपाचें? भुरग्यांक युनिफॉर्म पासून ना धुवून घालतलो म्हणल्यार कपड्यांची घाणी पडल्या, आयदनां अशी पडलेली आहा। कशी करपाची? कशी सर्वायव जावपाची? 7 ते 3:30 पर्यंत तें तरी आमकां तुमी दिया। उदक पडटा, इतलें उदक पडटा, उदक वयता खंय? फोंडेकार, हांव हिंगा तारसांजोर रावतां, हे टाकीच्या फाटल्यान। आनी हांवें हो प्रॉब्लम हे केला की म्हाका प्रॉब्लम जाता, इश्यू हांवें हे केला फक्त उदका लागून। 4 वीक जाले आमकां उदक सारकें मेळना आनी मेन म्हणल्यार कितें 2-2 वरां आमकां उदक येता आनी तेय बी जाल्यार कितें कपडे धुयता आसतना उदक वयता। एक बाथरुमां वचपाक उदक ना, कपडे धुवपाक उदक, पिवपाक उदक ना, कशी स्ट्रगल करतली आमी? 1-2 दीस ओके, काल लायट ना अंडरस्टँड जाली, उदक ना, लायट ना अंडरस्टँड जाली, बट आजूय बी सेम प्रॉब्लम। आतां तो म्हणटा प्रॉब्लम हांगा आहा म्हणटा, कितें ब्लॉकेज जाल्ले आहा म्हणटा आनी 3 दीस 2 दीस आनी उदक येवचें ना, अशें कशें जातलें? आमी कितें करपाचें? खंय वचपाचें? भुरग्यांक युनिफॉर्म पासून ना धुवून घालतलो म्हणल्यार कपड्यांची घाणी पडल्या, आयदनां अशी पडलेली आहा। कशी करपाची? कशी सर्वायव जावपाची? तुम्ही PWDचे मनशांकडे कोणाकडे उलयले? इंजिनियर आमी उलयला, कोण तो GA, कोण तो विराज म्हणटा तेका, तेणी सांगलां की आमकां वॉटर हें धाडटा म्हूण टँकर धाडटा म्हूण। सकाळीं हांवें 7 तेका फोन मारलो आजून तेगे टँकर ना। बरें, टँकर धाडलो, चडयतली कशी? हांव आहा पळय डॅमेज, जाणटी आहा, कशी चलयतली? 30 वर्सां जालीं आतां आमकां उदकाचें म्हणटा आमकां आतां संवय मोडली। बरें, कशें तरी हे ल्हान भुरगीं कशें उदक वयर चडयतले? हांव एक पेशंट, कशें चडयतली उदक? कितली घरां आसा वयर आतां? उणें म्हणल्यार 130 काय 150 गे, 150 कितें घर आहा। सगळ्यांक उदक ना? ना, सगळीं तेच, थोड्यांची 2-2 सिंटॅक्स, आमचे एक सिंटॅक्स आमकां 5 लोकां पाव, आमी घरान 5 मेंबर, प्रत्येक घरांचे 5-6 मेंबर आसता, इतलें उदक पावपा जाय न्हू? कशी करतली आमी? ओके, तुमची आतां कितें डिमांड आहा म्हाका सांग? उदक आमकां सोडा, आमकां 24 आवर्स सोडना न्ही, जे आमकां रेगुलरी तुमी उदक सोडटा न्ही 7 ते 3:30 पर्यंत, तें तरी आमकां तुमी दिया। ते म्हणटा लेवल ना म्हणटा, उदक पडटा, इतलें उदक पडटा, उदक वयता खंय? आनी आयज तो सांगता हिंगा ब्लॉकेज आहा म्हणटा, फ्रंट ऑफ दीस गेट ब्लॉकेज आहा म्हणटा, फोडपा JCB हाडून फोडपा पडटलें म्हणटा, जाल्यार कशें करपाचें? हांव कविता रेडकर, हांगा टाके कडेन रावता डोंगरार। आतां हे उदक चडोवपाचें वयर म्हळ्यार फकाणांनी हे हांगा एक घरा वयता जाल्यार 300 ना 500 स्टेप्स आसा वयर चडटा म्हळ्यार। की आतां हे 4 दीस उदक ना जाल्यार आमी आतां कशें कितें करपाचें? आतां हे म्हणटा ब्लॉकेज आसा, 4 वीक जाले, पण आमकां एकूय दीस तेंच्यांनी सांगूना की बाबा ब्लॉकेज आसा उदक। पयलीं उदक सकाळीं 6:30 येतालें, 11-12 म्हळ्यार वयतालें। आतां हे 4 वीक जाले आमकां 9:30, 10:30, 11 उदक येता, 1 म्हळ्यार 12 म्हळ्यार उदक वयता। उदक सारकें टायमार ना, 24 अवर्स उदक मेळना, 12 वरां तरी उदक मेळपा जाय, तेंय सारकें ना। आतां ह्या दिसांनी आतां तेंच्यांनी आमकां पयलीं इन्फॉर्म केल्लें जाल्यार आमी पयलीं सगळें हें करता आशिल्लें न्ही। इतले दीस तेंच्यांनी आमकां कित्याक अशें सांगूना की उदक ब्लॉकेज आसा, आतां JCB हाडूं, आतां JCB येतले केन्ना, उदक सोडटले केन्ना, काम करतले केन्ना? कितले तेंप जालें तुमकां उदक मेळटा? आतां 4 वीक जाले। 4 विकाच्यान उदक तुमकां उदक आमकां सारकें ना आनी कालच्यान आमकां उदक कालच्यान सारकेंच टोटली उदक ना। आनी सॅटर्डे आमकां उदक येयला ते दनपारां अशें 3:30 कधी उदक येयला, 3:30-4 उदक येयला। आमी दिसभर कामां वयता, आमकां सारकें घरा कडेन उदका लागून सुद्दां आमकां एकदां काम सोडून घरा कडेन रावचें पडटा। की उदक टायमार सोडलें आनी टायमार येयलें जाल्यार आमी दिसभर कितें करपाचें आतां? घरा कडेन कोण आसता? हे तर जाणटेल्यांक आतां कशें हें करपा? आमी दिसभर उदक भरपा रावपाचें काय जाणटेल्यां कडेन कितें सांगतलें आमी उदक भरा? आतां टाकी तेणी धाडटा म्हणून सांगलें, आजून तेजो पत्तो ना टाकीकाराचो, कशें कितें करपाचें? 4 चक्री योग असा, म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता। गाडी? गुरुजी म्हजो हात पळया न्ही। बरे म्हणटा, थंड वातावरणाची संभावना असा। म्हणजे AC? स्मार्ट गेट। गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही। आवडतो। गुरुजी गाडी जाली, AC जालो,
आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं पसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. Only at Ullas Dwellers. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.